Like, subscribe and get notified. The 23rd Yuva Konkani Sahitya Sammelan, organized by Goa Konkani Academy and V.M. Salgaonkar College of Law, commenced at V.M. Salgaonkar College, Miramar on February 17th and 18th, 2024. The event was graced by the esteemed presence of Mercy Margaret, a distinguished poet, writer and social worker from Hyderabad. Notably, Dr. Hemant Aiyar was honored with the Yuva Sahitya Puraskar during the event. गोवा कोकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत, गोवा कोकणी अकादमीचे सचिव मेघना शेटगावकर, तसेच संमेलनात आयल्या खंयच्याय दोन भुरग्यांक लागीं मागता तांच्यांनी मुखार येवन दिवली भेटोवची. तसेच आदले कार्याध्यक्ष पुरुषोत्तम वेर्लेकार सरा लागीं मागतात तांणी मुखार येवन दिवली भेटोवची. यादस्तिकाचे लोकार्पण करचे. युवा संमेलनात सुटसुटीत जावची तातूंत एक सुसूत्रता येवची हाचे खातीर कांय मार्गदर्शक तत्वां आमचे कडेन आमच्या जाणकारांनी पावयली. ह्या फाटल्या वर्सांत ताचेर आमी दोन तीन बसका घेवन इल्लोसो नियाळ करून बऱ्योचश्यो सुदारणां करपाचो प्रयत्न केला. अश्यो कांय सुदारणां ज्यो आमकां अकादमी म्हणून वावर करता आसतना शक्य आसा. तशेंच आयोजक जोड आयोजक जी संस्था आसा तिकाय ज्यो शक्य आसा अश्यो कांय सुदारणां आमी ह्या वर्सा सावन चालू करपाचे चालीक लावपाचे ठरयला. त्या प्रमाणे नवी नेमावळी तयार केल्या. आजून सुद्दां संमेलन सुटसुटी जावचे हे नदरेन जर तुमचे कितें जर सुचोवण्यो आसत जाल्यार त्यो मुद्रत म्हाका अकादमी कडेन पावच्यो अशी विनंती आसा. दोन दिसांचे हे युवा साहित्य संमेलन बरे भशेन घडून येतले तुमच्या सगळ्यांचो तेको मेळटलो. चड करून फाल्यां ज्यो चार वेगवेगळ्या विशयांच्यो कार्यशाळा जातल्यो त्या चारही कार्यशाळेंत सहभागी जावपी सगळे युवा बरोवपी अतिशय गंभीरपणान तातूंत सहभागी जावन तुमच्या फुडल्या आयुश्याक नवी दिका दिवपाचें कितें तरी एक साहित्यीक भांडवल घेवन वतली हाची हांव खात्री बाळगिता. पदळ सुरवातेक खुबशे जाणांचो उल्लेख केल्लो, पत्रकारांचो उल्लेख करपाक विसरलो, तो आतां करता. इतलेच खातीर फाटले कांय म्हयन्या सावन आमी पळयता अकादमीच्या वावराक बरे तरेन प्रसिद्धी दिवपाचें काम पत्रकार करतात. मुजरत तांचो उल्लेख करता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. As we navigate through the ever-changing landscape of literature, we find ourselves at a crossroads, an intersection where creativity meets responsibility, where imagination meets reality. As we embark on this literary journey over the next 2 days, it is important to recognize the significance of gathering. Here we are not just participating in a festival, we are torch bearers of a tradition that spans generations, a tradition of storytelling, poetry, children's literature, and the ever-evolving world of blogging. Devendra for LTV.